पुलीस स्टेशनांतल्या नितळसाण करपी कामगारांक साप कमी पगार दितात. तांणी पगार वाडोवन दिवचो अशें मागला. सरकार अंत्योदयाचो जप करता खरें, पूण तो जाल्लो दिसना. खास करून बायलांचे सक्षीकरणाचे फाटभुंयेर बायलांक किकोत करता अशेंच नदरेक आयलां. पुलीस स्टेशनांतल्या सफाय कामगारांक उणो पगार मेळटा. 4 वर्सां आदीं तांणी पगार वाडयात अशें मागिल्लें, पूण हरशी बडायो मारपी आनी अंत्योदय अंत्योदय करपी सरकारान तांचे बाबतींत कानार केंस ओडल्यात. बायलांचो एकवटीची आग्वादा वियेगश सांगता, अंदू आमी बायलां दीस मनयतात, पूण पुलिशेंत काम करपी बायलांक मात्तय मोल दिना. तांचो पगार बेगोबेग वाडोवन तांकां मान दिवचो आवाहन मागला. स्वीपर म्हणून काम करता ते बायलांचे खरें म्हणजे वायट दिसपाचें कोणाकूय. आनी हो हो- हे हो म्हयनो बायलांचो म्हयनो, बायलांचो दीस मनयतात आनी अख्खो म्हयनो बायलांक डेडिकेट केला. 4 वर्सां आदीं बायलांचो, स्वीपर बायलांचो, पुलिसेन काम करता त्या पगार वाडयल्लो, 8,000 केल्ले. ते 8,000 अजून पर्यंत तांच्या हातान पडूं ना. आनी आमी सगळीं जाणां म्हारगाय कितली वाडल्या ती. आनी ही म्हारगाय वाडली आसतना 4,000 आनी 2,000 पगार घेवन ते बायलांनी कशें चलोवपाचें संवसार आपलो कसो? केन्नाय त्यो एकूच बायल आसा संवसार चलोवपाक. तिका घोव ना आसा, हें वेगळें आसा, पूण तिचे कडेन हात पावना. आमी दान दिवचे शिवाय बायलांक, चॅरिटी दिवचे शिवाय बायलांक तांचो तांकां ताच्या हक्काचो पगार दिवचो. आनी हे बायलां भितर आनी दादल्यां भितर फरक कितलो तेंप पर्यंत वचपाचें? दादल्यांच्या पगारात दिसाक तेंकला 2 हजारान. एक दादलो मानाय येत जाल्यार तो 2,000 पगार मागता आनी बायलांक म्हयन्याक 2,000. हाचेर विचार जावचो. आनी जे मनीस बायलांक आमी हें करतात, तें करतात, तें करता, बोवाळ घालतात, तांणी वाट दाखोवची की बायलांचो पगार आमी वाडयला आनी बायलांक कांय हें करपाची गरज ना म्हणून, बोवाळ करपाची गरज ना म्हणून. कारण अशें पगार दिवप म्हणजे एक कलंक. ताचेकय फुडें वचून आपाच्या प्रतिमा कुतिनोन सरकारा कडेन तांणी वाडयल्ल्या घरांतल्या वस्तूंचो हिशोबच मागला. बायलां जोडटली कितें आनी मोडटली कितें? सरकारा कडेन जाप मागतानाच प्रतिमान सरकाराक नुस्त्यावरी तव्यार घालून फडफडावन काडला. 4,000 पगार दिवन बेटी बचाव बेटी पढाव कशें जावपाचें, प्रतिमा विचारता. म्हयन्याक 4,000 पगाराचेर तांकां स्वीपर्स म्हूण घेतिल्ले आसा. आयज हांव सरकारा कडेन विचारपाक सोदता, सरकारा कडेन विचारपाक सोदता, बाबा, तुजो सिलिंडर कितल्या कितल्याचेर पावल्लो आसा? 1070, ₹1070 सिलिंडर. तुजो कांदो कितलो कील, तुजी लायटीची बिलां, तुजी उदकाची बिलां, तुजे एक सादें निस्त्या सोड, तूं एक दाळ घेवपाक गेले, तूर दाळ घेवपाक गेले जाल्यार, मूग दाळ घेवपाक गेले, कितल्याचेर पडिल्ली आसा. ह्यो बायल्यो जोडटल्यो कितें आनी मोडटल्यो कित्यो? 10 10,000, 5,000. आणि हे ना म्हणचे कोणी गोंयकार ना म्हणचे आणि असली कामां करतात म्हूण तुमी सत्तेर येतात. मागीर आनी पावरात रावपाक जाय म्हणून तुमी दुसऱ्या पक्षाचे जे आमदार जिखून आयिल्ले आसा तांकां 50 50 कोके दिवन तुमी ऑल is okay म्हणटात आणि तुमी तांकां विकत घेता. आणि हे जे आमचे गोंयच्यो बायल्यो आसात तांकां तुमी 4,000 दिता म्हणल्यार ही लजेची गजाल. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली.